माझे घर म्हणून सरकारान जे कितें केलां पळय न्हू तें माझे घर बिजे घर काय ना. आता तुम्ही पळयलां मोर्जे कितें केलां तें त्या मोर्जेच्या त्या घरवाल्याक खंय सनद सुद्दां दिल्ली खंय कितें दिलां सनद येदेशे 1000 रुपया दिवन माझ्या घराचे फॉर्म दिला कितें पेपर जाय कितें पेपर नाका ते सगळे भरून थंय दिवपाचे आनी फटयता कितें की सनद दिल्या म्हणून. अशें करून न्ही हांवें खूब फावटी 2-4 हांवें म्हाज्या घराचे व्हिडियो केल्लो की सरकार फक्त हे देखावे करता इलेक्शनाक लागून हेजेर विस्वास दवरचो न्हू म्हणून. हेच पळया तें मोर्जी जे आज घर मोडलां म्हाज्या घराक ताका फॉर्म भरून पेपराचेर दिता की ताका सनद दिल्या म्हणून. सनद बिनद दिवन हे घर मोडटा हेचो अर्थ कितें सरकार पळयतात तुमी खंयच्या जाग्यार आसा पळय तें. सरकार पळयता तुमी गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार आसा कोमलुदाताच्या जाग्यार आसा का तुमची प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा का तुमची तुमी स्वता घेतलेली प्रॉपर्टी आसा हे सगळे तो पळयता. कित्याक ताका मागीर ते डेमोलेशन करून ते आमचे तेंचे ते पळय दिल्लीचे आसा पळय सयरे दायरे तांकां ते दिवपाक सोदतात आनी हेकाच लागून हे माझे घर तेंच्यांनी हाडून एक तमाशो केल्लो आसा. हो फक्त तमाशो. हे लोकांक सनद दिता म्हणटले तूं मागीर सरळ पळयता आपूण कोमलुदात जाग्यार आसा ही आपली प्रायवेट जाग्यार आसा नाजाल्यार ही भाटकारान मुणकाराची केस चलता अशें म्हणून बरयता पळय. भाटकार स्वता आपली जमीन दिवपाक सोदिना जाल्यार हे लोक आपली जमीन तुमकां दितले. परत सांगता हांव पळया मोर्जी कितें जालां तें मोर्जी कितें जालां तें तुमकां सांगता आमी. सनद सुद्दां दिले आसतना खंय तेंचें घर मोडलें खंय हे पळया. माझ्या घराची जी फॉर्मां दितात ही सगळी नाटकां. हे फक्त कांय ना आतां 26-27 जे इलेक्शन आहा हो एक तमाशो. कशें सरकारा कडेन कितेंच पॉयंट ना उलोवपाक. सरकारा कडेन कितेंच पॉयंट ना. कितें करतलो लास्ट टायमार तेंच्यांनी हाडले 3 सिलिंडर हाडले 20,000 भुरग्यांक जॉब हाडले आनी कितें हाडले ह्या फावटी कितें हाडटले माझे घर. कित्याक खुबश्या लोकांच्या कोर्टांनी केशी चलता खुबशे लोक घराक लागून तळमळटा खुबश्या लोकांक खंय तरी त्रास जाता आनी म्हणूनच रावपाक कितें समाधानान मेळचें. म्हाजें फ्लॅट म्हाजें घर म्हाजें बाळ म्हाजी आवय म्हाजो बापूय अशें करून लोकांक पिश्यान काडटा. म्हाजी बस हाडून तुमकां खबर आसा सत्यानाश केलो त्या प्रायवेट गाडयांचो. सत्यानाश. प्रायवेट गाडयो खंय दिसना खंय तरी एक खाचीन गांवान वयता एक फावटी वयता दुसऱ्या फावटी दिसना. अशेंच आज म्हाज्या घराची फॉर्मां दिवन कशे रितीनी मोर्जेन घर पडलें आमी उलयता. तुमकां जर पडटा जाल्यार तुमी सांगा. दुसरी गजाल हांव एक सांगता हावजींग बोर्डाची न्ही घरां आतां सगळीं आमचे तुमकां दितले अशें म्हूण सांगता. हावजींग बोर्डाची घरां तुमी दिवपाची गरज ना. ऑलरेडी अलॉटमेंट लेटर आसा. आता तुम्ही फक्त सेलडीट दिवपाचे. ते सेलडीट बील कितें हांव हावजींग बोर्डाच्या लोकांक सांगूंक सोदता. हावजींग बोर्डाची घरांक सेलडीट कितले दितले तुमकां अलॉटमेंट लेटर 30 स्क्वेअर मिटर जावं 40 स्क्वेअर मिटर ज्या जाग्यार तुम्ही बांदला ज्या जाग्याक तुमकां हावजींग बोर्डान बांदून दिल्या तेजीच तुमकां सेलडीट मेळटली. तुम्ही सकयल काडला वयर काडला पोना काडला तेजी तुमकां सेलडीट मेळचें ना. पण सरकार झेत कितें मारता इतलीं वर्सां हेंची घरां अशीच दवरली. हरशीं न्हू आमकां अलॉटमेंट लेटर आसा. तुज्यान कापास्ताद आसा जाल्यार लोकांक अलॉटमेंट लेटर आसा तांकां भायर काडून तुजा काही करचो ना. आतां कोणाक विकला ती गजाल वेगळी पण ज्यांची मुळातसून अलॉटमेंट लेटर आसा तांकां तुज्यान भायरूय काडूंक जावचें ना. ना ते नाटक पळय तूं करता हे सरकाराची नाटकां पळय आसा. तो आमचो साखळेचो बंटी पळया अरे रे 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 प्रॉपर्टी मालक तो सगळे प्रॉपर्टी खंय खावंक जाय कशें खावंक जाय हेच तो दिसभर चिंतत आसता. ताका किद्याचें पडोन वचोंक ना. कशा रितीने आपूण लागीं करतलो प्रॉपर्टी हे तो पळयता. आनी हेका लागून हांव परत आनी परत सांगता म्हाजें घर जें सरकारान आतां हाडलेलें आसा हेतून तुमी तलाटी पळयला तुमकां तुजे हे पेपर ना तुजे ते पेपर ना तुका दिवंक मेळचें ना अशें म्हणून. हे पळय बाळ्ळी एकटे कोणाचें घर मोडलां. बाळ्ळी एकटे गावडे समाजाच्या बायलेचें एका बाबड्याचें घर मोडलां. ताका थंयसरलो सरपंच जावं तलाटी आसा तो धड एकूय ताका कितें करून दिना ना तेजें घर बांदून दिना. आमोणे एकट्याचे पळय अशें कितल्यो तरी केशी आसा.
जेंका तलाटी सरपंच कांयच करून दिना आनी वय झेत मारता लोकांक आमी म्हाजें घर करतात म्हणून सगळीं बंडलां हेजी फक्त इलेक्शनाचे चोचले म्हणटा पळय ते उगडास दवरा. कितें आसा खबर आहा ह्या सरकाराची हितून पळय योजना हेणे हाडल्या पळय भरपूर पण एकूय सरकार सक्सेस ना. 3 सिलिंडर आमकां मेळना. ह्या सरकाराच्या हितून अच्छे दिन मेळना, स्मार्ट सिटी मेळना, युथांक जॉब मेळना आनी हे म्हाजें घर दितले हेंकां म्हाजें घर दिवंक मेळटा. मोर्चा पळय ह्या सरकाराच्या नांवान ह्या 10 वर्सांक ह्या सरकाराच्या हितून जे मोर्चा भायर सरल्या अशें खंयचेच सरकार आसतना मोर्चा भायर सरूंक ना. तितले ह्या सरकारान मोर्चे हाडून घेतले आनी कोणाच्या साखळेचो बंटी आहा पळय तेज्या नांवांनी लोक बोब मारीत वता. भितरले भितर न्हू हेंची खूब कुसपूसपणां पण हे न्हू दाखोवन दिना. कितें ना कितें ही योजना ती योजना खंयची योजना हे लोकांनी सक्सेस केल्या खंयचीच योजना हेंचे कडेन सक्सेस ना. आनी हे फुडाराक खंयच्याच योजनेचे लोक बरें करून कितें दिवपाचें ना. हां हेंच्यांनी रोड मात्र रुंद केल्या. रोड इतले रुंद केल्या की तुमी गाडयेचेर गाडी एकमेकांचे मारा आनी तुमी मरा कळ्ळें तुमकां. हे म्हटलं सरकारान बेस्ट केला आनी कांय ना. मोर्चे इतले येयल्या ह्या सरकाराक ह्या 5 वर्सांक लोक पळय भायर सरल्या तिडकीनी ह्या 10 वर्सांक अशें खंयच्याच सरकाराचें जावंक ना म्हाका म्हणून परत सांगचें पडटा. कित्याक आतां हेणें लास्ट 3 सिलिंडर मेळोंक ना, युथांक जॉब मेळोंक ना. युथांक पयल्या कशें घेवन दवरल्या टेम्पररी घेतल्या 15,000 ते 12वी शिकल्या पळय तांकां टेम्पररी ते बी झेत मारूंक तांकां सरळ सांगलेल्या तुमकां फिक्स करूंक आमचें सरकार जर परत येयले सांगप कितें आमचें सरकार जर परत येयले जाल्यार तुमी फिक्स जातले. हे बी कितें असो चुनो लॉलीपॉप अशें लायतात हे. सरकार परत येयल्यार सुद्दां न्हू फिक्स जावचें ना. PWDन वचोन पळया कितलीं वर्सां जालीं. ते इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान पळया, ते हेल्थान पळया, ते खंय दवरलेले आसा टेम्पररी पळय थंय पळया. इतलीं वर्सां दवरलेले भुरगे आजून फिक्स जावंक ना. हे ते कदंबान पळया कदंबान सुद्दां पळया घेतल्या 300 पण कांय ना. हे म्हाजे घराचें नाटक हे बी अशेंच. सरकार येयल्यार सुद्दां तुमचें घर तुमचेंच जावचें ना. हे सरकार बुलडोजर लायतलो आनी काबार करतलो आनी तुमचें घर तेजें घर जावपाक वगत लागचो ना. उगडास देवा.